अस्तंतेच्या वेळार झाडांक उदक घालपाची म्हजी इतल्या वर्सांची संवय. फाटली कितलीशींच वर्सां असो दीस धारेर वता त्या वेळार हांव झाडांक उदक घालपाच्या निमतान भायर बागेंत येता. त्या वेळार जळारी चाबतात हें खरें, पूण हातांतल्या पायपांतल्यान उदक एकेका झाडा मुळार रकता तेन्ना मनावेलें वजें तात्पुरतें तरी ल्हव जाता. त्या दिसा हांव घरा फाटल्या कोनशाच्या 2 कवात्या कडेन उदक घालपाक पावलों तेन्ना म्हाका ते जोडयेक पळोवन म्हज्या दोगांय भुरग्यांची, तो पणस मारचो पडलो तेन्नाच्या दिसांची कडकडून याद आयली. भुरग्यांच्या ल्हानपणांतले ते दीस, आमी प्लॉट घेवन घर बांदपाची तयारी केल्ली तेन्नाचे ते दीस म्हज्या मना मुखार परतून एक पावट उबे रावले. आमी शारा लागीं गांवांत ल्हानसोच प्लॉट विकतो घेतलो, पदराक आशिल्लें नाशिल्लें तें सगळें घालून. ते भायर भुरग्यांच्या नांवार बँकेत इल्ले फिक्स केल्ले तेय काडले. म्हाल रस्त्या वेल्यान प्लॉटा मेरेन वचपाक रस्तो नासलो, पांय वाटूच आशिल्ली. पूण फाटीं रस्तो जावं ये असो विचार करून आमी तो प्लॉट घेतलो. जमनीत घाल्ले पयशे चड करून केन्ना लुकसाणीत पडनात अशें आयकल्लें. पूण तेन्नाय म्हाका दिशिल्लें, कित्याक हें सायास करून ह्या येद्याशा प्लॉटार घर बांदपाचें. ते परस बाबा म्हणटालो तें आयकून हांवें शिरवीस सोडली आनी घर भाट सांबाळ्ळें जाल्यार आईक हिसपा भायली खोशी जातली. हिची बदली फोण्या घेवं येताली. हो विचार मागीर हांवें हिचे कडेन उलोवन दाखयलो, पूण तातूंत दम नाशिल्लो. हय ना करीत निमाणे करेन तो विचारूय सोडून दिलो. एक पावट तुमी गांव सोडून शारांत रावपाची संवय करून घेतली जाल्यार मागीर फाटीं सरपाची गजाल विसरूनच वचपाची. मन मुळा कडेन वट्टा खरें, पूण भायर सरून वता त्या जाग्यार तुमी मुळां आपशींच रिगयतात हें खरें. फुडें मागीर आयतारा सकाळीं प्लॉटार वचपाची एक कार्यावळूच कशी जावन पडली. प्लॉटान 2 माड आनी एक पणस. एक माड बरो जून जाणटो कणक कसो आनी दुसरो लागतो कवाथोच म्हणपाचो. एका काळार हांव कसल्याय झाडार पाखो कसो चडटालो. मागीर ती गजाल गांवा वांगडा फाटीं पडली. एका तेंपार झाडांच्या कोंबऱ्यांचे, तांच्या दिखाचे ते वास नाकांत घुसून संवाद सादपी संवकळीचे आसले. झाडांच्या आलाशिऱ्यान जगपी वाली, झाडांचो रोस चोखून मातपी बेंदल आनी केळा सारके वडा सारके दुसऱ्याच्या घरांत घुसून शेकी घरधनी म्हणून मिरोवपी रूख अशा रानमय वाठारांत हांव वाडिल्लो. आतां तें सगळें पयस जालें हें लक्षांत येवन तेन्ना हांव चिटमिटलेलो. प्लॉटाच्या फाटल्यान दुसरे वटेन एक मध्यम वाडिल्लो पणस आसलो. म्हजे वेंगेत ताचे काण लागीं लागीं येताले. फकत 10-12 आंगळां मदीं सुवात उरताली. 6-7 हातूच तें नीट उब्बें गेल्लें. थंय आदीं 3 खांब्याचे बेचके आशिल्लेशें दिसता, पूण तातूंतलो एकूच खांदो आतां तिरकूस आडवो वाडिल्लो आनी 4 हातांचेर एक फागूर खांदो परतो उबो नीट वाडीत वयर गेल्लो. तोच त्या पणसाचो म्हालभाग जावन आशिल्लो. बेचक्यांत एका खूब आदीं मोडून गेल्ल्या खांद्याच्या जाग्यार गूंज कशें जाल्लें आनी दुसरोय खांदो हातभर वतरीत कोणे तरी 2-3 वर्सां फाटीं कातरिल्लो म्हणपाचें कळटालें. ताचेर आतां 2 मनगटा येदे उबे फागूर वाडिल्ले. 2 कडेन ताच्या काणार घावे जाल्ले दिसताले. त्या वेळार जाल्ल्या घाव्यांच्यो मावो आंगार मिरयत आपले परीन तोल सांबाळीत मळबा वाटेन खांदे सोडीत आशिल्लो. कांय दिसां भितर आमच्या पणसाक आंगभर दाबणां लागलीं. आंगा खांद्यार कच्याबच्यां घेवन बशिल्ल्या म्हातारे भशेन तो दिसपाक लागलो. एक दीस चाक्या खातीर 2 कुंगले काडचे म्हूण हांव पणसार चडपाचो यत्न केलो, पूण म्हाका तें सारकें जमना जालें आनी म्हज्या फाटोफाट भुरगीं चडपाक लागलीं. ते बराबर हिणें बोवाळ केलो आनी हांवें बॅक मारली. थोड्या वेळान तो थंयसरलो मुणकार आयलो आनी ताणें 4 कुंगले काडून दिले. फुडें एक दीस सांजचे आमी फ्लॅटाचें दार उगडून भितर सरतना दारांत लाखाटो दिसलो. बाबा पळय कसलें तरी आनीक एक पत्र तसलेंच दिसता अशें म्हणून चलयेन तें उखल्लें आनी कानाकडेन वावडून येता तो आवाज आयकतना म्हळें, तसलेंच म्हळ्यार कसलें गो, खाकी कवराचेर रे बाबा, तुका येना रे आयकुपाक तो आवाज पळय अशें म्हणून ताणें म्हज्याय कानाकडेन तो आवाज केलो. कसली रे तीं बाबा पत्रां, परती कोण धाडटा तुका? चल्यान तकलेर व्हड पेंच जाल्ले भशेन विचारलें. ताचे तकलेर रोखडोच पेंच येता. आमी दोगांय उलयतात, तो आयकता आनी मागीर नाका त्या गजालींची चिंता करीत बसता. भुरग्यांच्या मुखार कितेंय उलोवप ही आमचीच खरें चूक जाता, पूण सगळ्याच वेळार तें भान उरना आनी तितलो वेळूय नासता. खरें म्हळ्यार वेळ काडल्यार वेळ आसता, पूण आमी जाता तितलीं कामां बेगीन सोंपोवपाच्या फाटल्यान आसतात. कित्याक तर निमाणे कडेन इल्लो विसव मेळचो. ताका लागून आमी थोडी कामां कशी उजरावन काडटात, पूण विसव मेळपाच्या वेळार तिसरेंच कितें तरी उप्रासता, ती गजाल वेगळी. कितें रे,
आनी एक क्वेरी आयली काय कितें फॉरेस्टांतल्यान. हेणें च्याची कपां मुखार दवरीत विचारलें, भुरगीं खंय आसात गो? तीं भितर आसात. कित्याक? आगो पणस मारपाचें परमिशन आयलें. हें पळय. पूण खरें सांगू, म्हज्या मनांत कशेंच ना गो तो पणस मारपाचें. आतां पूण बीण कांय ना हां. पणस मारपाच्या लिसेसाचें काम जालें ही आयची खबर, बरी खबर. आनी तो कवाथो मारचो पडटलो अशें तो आर्किटेक्ट म्हणटालो. तें कितें करपाचें गा? मारचो पडल्यार मारपाचो. ताका परमिशन लागना न्हय. तो पाम वळेरेंत येता. आतां खरो प्रस्न आसा भुरग्यांक समजावपाचो. ती कशीच तयार नात पणस मारपाक. आनी माड मारपाचें थारता हें तांकां कळूंक ना अजून. तें कळटरीत तीं सारकींच आकांत करतलीं. मागीर तूं सांग मगो तांकां. तूं आवय तांची, तूं समजाय तांकां. तुमीच समजायात तांकां. बाबा न्हय तुमी तांचे. आतांच्या काळांत कोण कोणाचें आयकना आनी तांकां समजावपा आदीं म्हाकाच समजावपाक जाय मगो कोणी तरी. म्हाका कोण समजायतलो? हांवें म्हळें. हांव कितें सांगू? तुजो बाबा काय ना न्हय आतां. कितें करुया? आयज फाल्यां करता करता निमाणो पणस मारपाचो दीस आयलो. त्या दिसा भुरगीं घरा रावपाक कशीच तयार नाशिल्लीं. निमाणी तांकां प्लॉटार व्हेलींच. त्या मुणकारान एका मारप्याक घेवन येता म्हणून सांगिल्लें, पूण ताजो पत्तोच नाशिल्लो. आयतार आशिल्ल्यान घडये तो उसरां येवपाचो आसूंये अशें समजून हांवें स्कूटर स्टँडार लायली आनी तिजेर बसलो. ही हेवटेन तेवटेन पळयत पासयो मारताली. घराच्या सपनांनी त्या दिसांनी ती रोकडीच घुस्पून वताली. आपलेच भितर आसताली. फ्लॅट सोडून केन्ना एकदां घर बांदता आनी थंय रावपाक येता अशें तिका जाल्लें काय कितें कोणाक खबर. पूण तो प्लॉट घेतल्या उपरांत आनी चड करून घर बांदपाचें थरल्या उपरांत तिचें चित्त सदांच बेस बरें थाऱ्यार उरतालें. आनी घरा संबंदान कितलींशींच कामां तीच करताली. तिणेंच भुरग्यांक पणस प्रकरणांत फुसलावन जाग्यार हाडिल्ली. म्हजें मात ती ह्या दिसांनी कांयच आयकनाशिल्ली. म्हजेर सामकी रागार आशिल्ली. हांव पणस मारपाक तयार जालो म्हळ्यार हांवूच वायट, दुश्ट अशें तांणी मनान घेतिल्लें. तो पणस वाटावचो म्हणून हांवें थोडे यत्न करूंक नात. पूण एक तर पणस दवरलो जाल्यार तो घराच्या मदें आंगण करून दवरचो पडटालो. मदीं आंगण करपा इतलो आमचो प्लॉट व्हडलो नाशिल्लो. ते भायर जाणकारांचें म्हणणें अशें पडलें की पणसाचीं मुळां जमनीत पयस मेरेन वतात आनी केन्ना केन्ना ती वण्टीय फोडटात. दोगांय भुरगीं मोन्यांनी पणसाच्या मुळांत वचून उबीं राविल्लीं. मागीर फुतफुतले भशेन कितें तरी ती उलोवपाक लागली. कितें करतात गो ती? हांवें लगूच विचारलें. पूण तिणें खून करून म्हाका वगीर रावपाक सांगलें. मागीर चल्यान शर्टाच्या भितर हात घालून एक कार्ड भायर काडलें. तें ताणें उगडलें आनी ते दोगांनी तें वाचलें. मागीर मोन्यांनी एकमेकां कडेन पळयत तें तांणी पणसाच्या मुळांत दवरलें. दोगांय देवा मुखार रावतात तशीं हात जोडून उबीं रावलीं. तांचे ओंठ हालिल्ले दिसले. कितें करतात गो तीं? हांवें लगूच विचारलें. तांचें गुपीत आसा. तें तुका सांगचें ना अशें थरलां तांचें. विचारूं नाका हां तांकां. दोगांयनी राती जागून एक कार्ड तयार केला. तें ताणें आतां पणस मामाक दिलां. ती ताका हॅपी जर्नी म्हणटा खंय. हॅपी जर्नी? म्हज्यान फुडें उलोवं नजो जालें. कुराड घेवन तो मारपी हजर जालो. बरो मू भाटकारा अशें ताणें म्हाका हटकिलें आनी हिचे कडेन उलोवपाक लागलो. आगो आयक गो, अहो पणस आयज मारपाचो आसूं गो. भुरग्यांकूय वायट दिसलां. चे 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 तसलें कसलें सांगूं नाका हां. तिणें कुशीक येवन म्हाका म्हणलें, आरे एकदां जावन पडटलें काम. हो मारचोच पडटलो. मारून काडुया. सद्या पणस मारुया. फुडें आनी पळय आमकां कांय लागचें ना. तो आमकां 3,000 रुपया दितले. हो पळय एक घेतला हांवें आतांच. पळोवंक गेल्यार ताचे 5-6 तरी येतले. पूण ती लांकडां भंगसाळीर व्हरपाची, मागीर ती चिरून घेवपाची, असलें सगळें तुका आनी म्हाका जमतलें? हांव वगीच रावलो. खरें म्हळ्यार म्हाका थंय रावपूच जमनाशिल्लें. तूं राव मातशें हांगाच. हांव भुरग्याक फ्लॅटार सोडून येतां अशें हांवें म्हळें आनी तांकां घेवन हांव थंयच्यान कडसडलो. ल्हान आसतना हांवें आमच्या गोठ्या कडलो आंबो मारतनाचो तो सगळो देखाव पळयल्लो. चकचकीत धारेच्यो कुराडी, व्हडले व्हडले राजू घेवन तेन्ना मारपी सकाळीं फुडें आमगेर आयिल्ले. पयलीं आंब्याच्या मुळांत पांयां पडून आनी मागीर दांत वट खायत तोंडांतल्यान अशे आवाज करीत कुराडीचे धपक्यार धपके ते आंब्यार घालपाक तांणी सुरवात केल्ली. तेन्ना दिकाचो वास सुटिल्लो आनी आंब्याचें भितरलें हळडुवें आंग, भितरल्यान तामसार दिसपी साल आनी साली कडेन व्हांवपी दीक पळोवन हांव हमसून हमसून रडिल्लो. काय बऱ्या गोड घोटांचो आंबो आनी तो मारपाक लावपी बाबा ताचो म्हाका खूब राग आयिल्लो. हांवें आजे मुखार वचून बाबाची कागाळ केल्ली. तेन्ना तिणें आपूण बाबाक मारतली अशें म्हाका उतर दिल्लें. आतां ती आजीय ना आनी तो बाबाय ना.
गार्डनांत हांव खूब वेळ रावलां दिसता. हिणें भितरल्यान मारिल्ले उरले म्हाका आयकूंक आयिल्ले, पूण म्हजें लक्षच नाशिल्लें. हांव भायर आयलों तेन्ना म्हजे पांय मुयेल्यात आनी पांया कडेन उदक बरेंच वतलां म्हणपाचें लक्षांत आयलें. ती गार्डनांत आयिल्ली आनी तिणें म्हज्या हातांतले उदकाचे पायप काडून घेवन म्हाका खुणेनूच कितें चल्लां म्हणून विचारिल्लें. आतां सामको काळोख जाल्लो. खूब वर्सां आदीं भुरग्यांनीच हे 2 कवाथे लागीं लागीं हांगा लायिल्ले. आमी मारिल्ल्या पणसाची याद म्हणून. घर बांदतना एका मानाया कडेन तांची संवकळ जाल्ली. ताणेंच हे कवाथे खंयच्यान तरी हाडिल्ले आनी तांच्या हातान हांगा लावन घेतिल्ले. आदीं तीं आपापल्या कवाथ्यांक उदक घालतालीं. मागीर तीं व्हड जाता तशी तशी अभ्यासांत आनी हेर गजालींनी घुस्पून गेलीं. भुरगीं व्हड जालीं, कवाथे व्हड जाले. वर्सां फाटल्यान वर्सां वचत रावलीं. चलयेचें लग्न जालें, तें पयस युरोपाक पावलें. चल्यान शिरबीस धरली ती पयस आनी बदलेची. आनी आतां तांणी लायिल्ले हे कवाथेच व्हड जावन म्हाका सांगात दीत आसात. आयकलें, तुमकां सांगता, त्या नव्या शेजाऱ्यान फोन केल्लो वदळ, तो माड मारपाक जाय म्हणटा, नाल्यार तो कंप्लेन करतलो खंय. हिणें म्हाका सांगलें आनी म्हजे मुखार जिरे कोथमिरीचें उदक दवरलें. हां, खबर आसा, पळोवया, हांवें म्हळें. म्हज्या त्या इल्ल्याशा सुखाकूय कोणाची तरी नदर लागिल्ली. तातूंतलो एक माड इल्लो बावगून शेजाऱ्याल्या प्लॉटा वटयां गेल्लो आनी तें केन्ना जालें म्हाका कळूंकूच ना. आतां तो मारपाची निमाणी शिटकावणी ताणें दिल्या आनी मारिना जाल्यार वेगोवेग कागाळ करतलो म्हणपाची धमकीय दिल्या. आगो, तो माड कोणाचो? बाबूचो काय बायचो? म्हज्या तोंडांतल्यान गरजे भायर उतरां गेलीं. हिच्या हातांतल्यान एक आयदन सुटून पडलें आनी ताजो व्हडलो आवाज जालो. मागीर सगल्याक किण्ण.